पवित्र बायबल पोरनो सल्लो उत्पत्ती अध्याय 15 आब्रामाकडे देवाचो सल्लो। ह्या गडिता उपरांत सर्वेस्पराचे उतार आब्रामाक एका दर्शनांत आयकूंक मेळ्ळें। भिये नाका आब्रामा, हांव तुजी डाल, हांव तुका व्हड एक इनाम दितलो। आब्रामान जाप दिली, देवा म्हज्या सर्वेस्परा, तूं म्हाका कितें दिवंक सोदताय? भुरगीं बाळां म्हाका नात, आनी दामस्काचो एलिएझर म्हजो दायजी जातलो। आनी आब्रामान म्हळें, पळय, तुवें म्हाका संतत दिवंक नाय, म्हजो एक घर साकर म्हजो दायजी जातलो। तेन्ना सर्वेस्पराचें उतार ताका आयकूंक मेळ्ळें, तो तुजो दायजी जावचो ना, बगार तुजोच पूत दायजी जातलो। उपरांत सर्वेस्पर ताका भायर आपोवन व्हरून सांगूंक लागलो, मळबाक दिश्ट लाय आनी तुज्यान तांकता जाल्यार नेकेत्रां मेज। आनी फुडें उलोवन ताणें म्हळें, हेच परी तुजी संतत जातली। आब्रामान सर्वेस्पराक सतमंदलो आनी हें ताचें नितीवंतपण म्हूण लेखून आयलें। ताणें ताका म्हळें, हांव तो सर्वेस्पर, तुका ह्या देशाचो दायजी करचे खातीर कालदेयाच्या ऊर नगरांतलो तुका भायर हाडिल्लो तो। तेन्ना आब्रामान विचारलें, सर्वेस्परा म्हज्या देवा, तूं म्हाका ताचो दायजी करतलोय म्हूण म्हाका कशें कळटलें? सर्वेस्परान जाप दिली, 3 वर्सांची एक पाडी, 3 वर्सांचो एक बोकडो, 3 वर्सांचो एक बोकरो, एक कोवडो आनी एक पारवो म्हाका हाडून दी। आब्रामान ह्यो मनजाती हाडल्यो, त्यो कातरून 2 अर्दां केलीं आनी तीं अर्दां एकामेकाक फूड करून दवरलीं, पूण सुकणीं ताणें कातरलीं नात। गीद येवन त्या मासा कुडक्यांचेर पडले, पूण आब्रामान तांकां धांवडायलें। दीस धारीर पडटना आब्रामाक गाढ न्हीद पडली आनी तो भियान थरथरलो। सर्वेस्परान ताका सांगलें, हें तूं जाणा जा, तुजी संतत तिसो न्हय आसल्या एका देशांत परकी लोकां परी जियेतली। थंय तांकां गुलामां परी पळयतले आनी 400 वर्सां तांकां कठिणायेन चलयतले, पूण तांकां गुलामां परी चलयिल्ल्या लोकांची हांव झडटी करतलों। आनी उपरांत व्हड गिरेस्तकाये सोवें ती भायर येतली। तूं मात्र समाधानान तुज्या पुर्वजां सरशीं वेतलोय। पिके म्हातारे प्रायेर तुका मातयेक पायतले। 4 तकल्यां उपरांत तुजी संतत हांगा पाटी येतली। तो काळ पर्यंत आमोरीतांचें खोटेपण अतिरिक्त जावचें ना। दीस धारीर पडून काळोख जालो, तेन्ना एक दुवरचें आकटें आनी एक जळती चूड दिश्टी पडली। ती मासाच्या कुडक्या मदल्यान उतरून गेली। त्या दिसा सर्वेस्परान आब्रामाकडे एक सल्लो केलो आनी म्हळें, तुज्या संततीक हो देश हांव दितलों, इजिप्ताचे न्हंयतावन युफ्रेटीस महान्हंय पर्यंत, म्हणजे केनितांचो, केनाजितांचो, कादमोनीतांचो, हित्तीतांचो, पेरिजितांचो, राफाईतांचो, आमोरीतांचो, कानानगारांचो, गिर्गासीतांचो, हिवीतांचो आनी जेबुसीतांचो देश हांव तांकां दितलों।